वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वाच्या हस्तुकी शिर्ली धर्मापूर फुटबॉल खेळामळाचे उक्तावण झाले। लोकांनी या मैदानाचो बरो उपेग करपाक जाय अशें खेळा संचालक अरविंद खुटकारान सांगले। या मैदानाचे काम फाटले 14 वर्सां सावन हुमकळत आशिल्ल्याचे आमदार क्रूज सिल्वान सांगले। पूण 1.8 कोटीची निविदा पास करून ताणी कामाक सुरवात केली। या ग्राउंडाचे उक्तावण आमचे क्रूज सिल्वा आमदाराच्या हाती हांगा जाल्ले आसा। आमी सगळ्यांनी पळयलां। एक खुशालभरीत स्वप्न आमच्या खंय तरी एक अस्तित्वाक येयलेल्या भशेन दिसता। आतां फादर अविनाश रोड्रिगीस हांच्या ग्राउंडाचेर बेसांव घातला, सगळ्या लोकांचेर बेसांव घातला। सगळ्या लोकांची तेणे हांगा याद केल्या, गांवच्या लोकांची याद केल्या, ज्या लोकांनी हांगा काम केलां त्या लोकांची याद केल्या, तेंचेर बेसांव घातला। आनी हे बेसांव अशेंच उरचे, हो ग्राउंड असोच खूब व्हड जावचो आनी बरे तरेन उरचो, सगळ्यांक खेळपाक हांगा मेळचें अशी शुभेच्छा हांव व्यक्त करतां। गोंय राज्य खेळामळाचेर खूब काम करता। तुमकां खबर आसा आतां 37वे राष्ट्रीय खेळाचे हांगा आमी ऑर्गनायज केले 37th नॅशनल गेम्स आनी तेका अनुसरून बरोचसो इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंय राज्यात खेळाच्या मैदानाचेर केल्लो आसा। तो तेच्या फाटोफाट खुबशी कॉम्पिटिशनाय जाली, जशें आमी म्हणटा वर्ल्ड टेबल टेनिस स्टार कंटेंडर्स टुर्नामेंट, बीच व्हॉलीबॉल प्रो किंवा ISL सारख्यो मॅचेस, इंडियन सुपर लिगा सारख्यो मॅचेस आमी विजय स्टेडियमाचेर पळयता। हे सगळे जर पळयत जाल्यार गोंय एक खेळामळाचेर पर्यटन स्थळ अशें जावन उबें रावलेलें आमकां दिश्टी पडटा। खुबशे लोक गोंयांत खेळा खातीर कार्यक्रम करपाक लागून येवपाक हांगा उत्सूक आसात। तर अशा वेळार खेळगड्यांकूय तयार करपाक आनी खेळा खातीर लागणारो इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तयार करपा खातीर गोंय सरकार खूब काम करीत आसा। आज आमकां एक बरी खुशालकाय हे शिर्ली गांवांत एक बरो एक सोलीड फुटबॉल ग्राउंड आज तयार जाला। हे शिर्ली गांवांत जायते प्लेयर जावन गेल्ले आसात। आमी पळयले आदी फुटबॉल प्लेयर जायते नांव दवरलेले आसा, तेन्ना असले सोलीड ग्राउंड नासले आनी आज हो एक बरो सोलीड ग्राउंड हांगा तयार जाला। आमची मागणी जावन आसा हे ग्राउंडाची बरे तरेन ताची सांबाळ करचो आनी बरे भाशेन हांगा फुटबॉल प्लेयर खेळून आनीकूय बरे फुटबॉल प्लेयर जावचे अशें। आयज क्रूजाक मनीस सेबास्की जेन्ना आमकां कोणी आमकां जायते फावटी निवडून दिता आनी आमकां एक खुशालकाय जेन्ना जाता, जेन्ना निवडून दिले आनी आमी कितें तरी एक डेव्हलपमेंट काम करता तेन्ना आमकां एक चडशी खुशालकाय जाता की आमकां निवडून दिवन आमकां कितें तरी करपाक हे गांवांत मेळटा देखून। आनी हांव चड शाबासकी दिता क्रूजाक। तो आयज हे शिर्ली गांवांत फुटबॉल ग्राउंड जावन कोणी खुशाल आसतली, पूण ताच्याहून चड खुशाल क्रूज जाला आसतलो, कित्याक जेन्ना ताणें चिंतलेलें आसतलें आपूण बेगींतल्यान बेगीन तयार करतलो आनी आपल्याक जें तेन्ना निवडून दिता तेन्ना आपल्याचें एक काम आसता तें कितें तरी करचें म्हणून। म्हजी शाबासकी क्रूजाक, तुवें हो एक बरो फुटबॉल ग्राउंड आयज हिंगा इनॉग्रेशन केलें म्हणून। आयज फुटबॉल मातशें आमचे स्टँडर्ड घेवंक आसतलो, कित्याक आमी सगळे मोबायल घेवन, पूण म्हाका दिसता आयचो कितलो बरो ग्राउंड हिंगा जाला। आयज तो मोबायल सोडून सोबत्यांनी आमच्या युथान हेजी एडवांटेज घेवची आनी आमकां ह्या ग्राउंडार खेळून शिर्डी स्पोर्ट्स क्लबाचे शिर्डीच्या गांवचे एक नॅशनल इंटरनॅशनल प्लेयर आमकां पळोवपाक जाय ग्राउंडाचेर खेळून। ते भाशेन आयज मागता आयज शिर्डी स्पोर्ट्स क्लब ते सदांच फुटबॉल मुखार व्हरत आसात। आयज हो ग्राउंडाक ऑलमोस्ट 6,500 स्क्वेअर मिटर एरिया आहा। तेजो कॉस्ट जालो एस्टिमेटेड कॉस्ट जालो 1.3 करोड, टेंडर वर्क ऑर्डर जाली 1.43 करोड। सो गव्हर्मेंटान आतां इतले पयशे थंय घातल्यात तुमकां हो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करून दिला। सो सोबत्यांनी हेजो फायदो काडचो आनी आमच्या युथांनी फुटबॉलाकूच न्हय हेजो फायदो आमच्या सोबत्यांनी जाणट्यांनी पासून हेजो फायदो घेवपाक जाता। कित्याक आयज फिजिकल फिटनेस म्हणजे सामकी इम्पॉर्टंट जाल्लें आहा। कित्याक आयज आमी सगळे घरांत आसतात, कांय एक्टिविटीज जायनात, गोंय लोक रस्त्याचेर वॉक मारतात, कॉलेजीचेर आनी खंय वयतात। आयज ह्या ग्राउंडाचेर सकाळचे काय सांजचे पासून येवन तुमी तुमची फिजिकल फिटनेस दवरची आनी ह्या ग्राउंडाचो भरपूर फायदो काडचो। पूण हांव मागता आयज स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणून आपूण डायरेक्टर आसा, हो ग्राउंड जी फॅसिलिटी जर ती मेंटेन जावपाक जाय, ती मेंटेन जातल्यार तेजे ग्राउंड स्टँड आमकां हिंगा दिवपाक जाय।
गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकर आणि संगीता ओली.